नमस्कार. गोंय राज्य आणि ट्रायबल वेलफेअर मिनिस्ट्री भारत सरकाराच्या वतीन भगवान बिरसा मुंडा हांची 150वी जयंती मनयल्ली वता आणि त्या निमतान आयज काणकोण तालुक्यात ताजें कन्क्लुडिंग फंक्शन चालू आसा. गेल्या 15 नोव्हेंबराक भगवान बिरसा मुंडा हांची जयंती आशिल्ली आणि त्या दिसा पत्रादेवी हांगाच्यान गोंय सरकाराच्या वतीन रॅली आयोजीत केली. डिपार्टमेंट ऑफ ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आणि माननीय सभापतीच्या इनिशिएटीव ही रॅली सुरवात जाली 15 तारखेर सकाळी. ताजे उपरांत आयज काणकोणां ताजें कन्क्लुडिंग फंक्शन जाता. गोंयभर वेगवेगळे तालुक्यांनी वचून भगवान बिरसा मुंडा हांचें कार्य हें सगळ्यांक रॅलीच्या माध्यमांतल्यान विचाराच्या माध्यमांतल्यान एकमेका कडेन उलोवन ताजी म्हायती बॅनर्स लावन सगळे कडेन पावयली. खूब जाणांक दिसता भगवान बिरसा मुंडा हाजे पयलीं आमी कांय आयकलें ना. काणकोणां गेली 3 वर्सां वेगवेगळ्या पद्दतीन आमी रॅली आयोजीत केल्ली आसा. फाटल्या वर्सा 3 तालुक्यांनी भगवान बिरसा मुंडाची आमी रॅली आयोजीत केल्ली. ह्या वर्सा गोंयभर, कारण ती 150वी जयंती मनयता. वेगवेगळे कार्यक्रम आमी शाळांनी ऑर्गनायज करताले. भारत सरकारान फाटले 3 वर्सां जेन्ना माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हे सगळे हिस्ट्री जेन्ना रिवायज केली, आमचे स्वातंत्र्य सेनानी असे अनेक आसात, अशेच अनेक क्रांतीवीर आसात जे अजून पडद्या आड आसा किंवा तांचे बद्दलची म्हायती खंयच इतिहासान ना. पूण ती सगळी म्हायती काडून रिविजीट केल्ल्या भशेन तांणी सगळी म्हायती हांगा लोकां मदीं वेगवेगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांची जे रानांत आशिल्ले, आदिवासी आशिल्ले आनी ज्यांनी ब्रिटिशांक आपल्या गनिमी काव्यान रानां जंगलाक रावून सळोकी पळो करून प्रत्येक भागांनी ब्रिटिशांक अशे भाग पाडले की ताणें आमचो देशांतल्यान ताणें वचचें, देश मुक्त करचो. आमचो जो प्रदेश आसा तांचेर रावपाचो आमचो अधिकार आसा. ह्या हेतून भगवान बिरसा मुंडा सगळ्या रानांतले भाव, आदिवासी म्हणटा, वनवासी म्हणटा, अशे अनेक नांवांनी आमच्या रानांतले ट्रायबल अशें म्हणटात. आनी तांकां ह्या लोकांक एकठांय केलें. अवघ्या 25 वर्सांचो हो तरूण, 25 वर्सांनी ताचें बलिदान जालें. 25 वर्सां म्हणल्यार फक्त तो जेन्ना सोशल जेन्ना मनीस उरता तेन्नाच अशें काम करूं शकता. ताणें आपले मनशाचें हित चिंतलें, आपल्या ह्या देशाचो विचार केलो, राष्ट्र प्रथम असो विचार केलो आनी आपले सगळे जे गांवांतले वनवासी भाव आसात तांकां आपले अधिकार, हे जल, हे जंगल, ही जमीन ही आमची आसा आनी तांचेर आमचो अधिकार आसा. ब्रिटिशांचो तांचेर अधिकार ना. अनेक त्या वेळार सावकार, जमीनदार हे आपली जमीन ब्रिटिशांक विकताले आनी तातूंतल्यान हे भायले ब्रिटीश येवन मागीर हांचेर सत्ता गाजोवपाक लागले. हातून आमच्या लोकांचे अन्याय, अत्याचार जातालो. रानान आसा म्हणटकीर तांचो आवाज शहरा मेरेन पावनाशिल्लो. पूण तरी सुद्दां आपल्या ह्या लोकांक वाचोवपा खातीर, ह्या लोकांक अन्याया आड तांणी उबी केलें, आंदोलन उबी केलें आनी तांणी ब्रिटिशांक अशे पद्दतीन वचपाक भाग पाडलें की तांणी तांकां सगळ्यांक हांकां भगवान बिरसा मुंडा धरलें आनी जेलीं घालो. जशे अत्याचार इतरांचे जाल्ले आसा, स्वातंत्र्य सावरकराचे जाल्ले आसा, आमचे अनेक लिडर, लोकमान्य टिळक म्हणात, जेंचे आमी नांव घेता, भगत सिंग, अशे लोकांक जशे स्वातंत्र्य सेनानीक जशे तांणी भितर वडयलो, त्याच पद्दतीन भगवान बिरसा मुंडाक तांणी भितर वडयलो. त्याच पद्दतींचे हाल तांचे केले आनी शेवटी तांकां विश घालून मारलें. कित्याक हो जर युवा भायर सरलो जाल्यार आमकां कशेंच शक्य ना हांगा राज्य करपाक. अशा ह्याने तांणी तांचो खरें ताजेर थोर अन्याय जाला आनी ह्या आदिवासी आशिल्ल्यान हांचे बद्दलची म्हायती खंयच मेळनाशिल्ल्यान लिपून उरलो. जेन्ना माननीय पंतप्रधानान जेन्ना तांचे बद्दलचे सगळे इतिहास जमा केलो, ह्या वनवासी भागांतल्या लोकांनी हे व्हडलें आंदोलन चलयलें, कोणाचे अंडर चलयलें, हे सगळें तांणी काडलें. पयर जर तुमी मन की बात उद्घाटनाचो कार्यक्रम जर आयकलो 150वी जयंतीचो, जाल्यार माननीय पंतप्रधानांनी अशे 15 जाणांची आदिवासी लोकांची नांवां घेतली जी आमी केन्ना आयकूं सुद्दां ना. लक्षांत घेया, हांचो खंय इतिहासांत तुमकां नोंद मेळची सुद्दां ना. पूण आयज ती नांवां जेन्ना पंतप्रधान घेता हेजो अर्थ आमी लक्षांत घेवं जाय की ही नांवां एक तर पयलींच्या सरकारान एक तर धापलें आसतलीं, मुद्दाम आसतलीं किंवा चुकूनय आसत,
कोणी नांवां धांपिल्लीं आनी आयज खरें न्याय मेळटा अशें हांव म्हणटा एका आदिवासी नेता जो अवघ्या 25 वर्सांचो तरूण सगळे देशभराचो विचार करतालो आनी आपल्या जे वनवासी भागातले लोक आसात तांकां सगळो आपलो अधिकार दिवपा खातीर तो झटलो. आज म्हाका खूब गर्व आसा की आमचे भारताचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी हो भगवान बिरसा मुंडा बद्दल जेका आमी धरती आबा म्हणटा ताणें जमनीचेर ताणें हक्क सगळ्यांक आपलो गाजोवपाक शिकयलो की तांणी ह्या पद्दतीन अशी 150वी जयंती मोठे पद्दतीन मनोवपाची थारायली. हे वर्स आमी अनेक कार्यावळीन गाजतले, तांचे बद्दलची इतर कार्य सगळे कडेन पावतले. आमकां जांकां खबर ना तेंची म्हायती मेळटली. आयज जर आमी झारखंड गेलीं जाल्यार एअरपोर्टाक नांव आसा भगवान बिरसा मुंडाचें. अनेक थंय ट्युरिस्ट स्पॉट्स आसा, पार्क आसा, म्युझियम आसात आनी आमकां खबर ना कारण ते झाकोळलेले. आयज देशभर पावतले आनी ही 150वी जयंती आमी सगळ्यांनी मेळून तो ट्रायबल तो आदिवासी अशें म्हणून न्ही तर तो आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य सैनानी अशें म्हणून आमी ताची जयंती सगळ्यांनीच उलो मारता सगळ्यांक गोंयकारांक सगळे देशवासियांक की ताणें ह्या वनवासी युवकाची भगवान बिरसा मुंडाची जयंती सगळे मोठी दबाज्यान मनोवची आनी पूर्ण वर्सभर ताची म्हायती सगळ्यांक करून घेवची अशें सगळ्यां कडेन आव्हान करता. देव बरें करूं.